नमस्कार. समेस्तांक येवकार. सध्या आमी आसा पणजे शारांतल्या सांतिनेज वाठारांत आनी हांगासर स्मार्ट सिटीच्या ह्या भागात गेले 15 दीस जाले स्मार्ट सिटीच्या कामाचो दुरुस्तीचो तांडव सुरू आसा. हालींच स्मार्ट सिटीच्या थ्रू पणजे शारांतल्या रस्त्या वयल्या गटारांचेर नव्यो स्मार्ट टायल्स म्हणजेच डिझायनर लादयो घातल्यो, पूण कांय काळातूच ह्यो डिझायनर लादयो फुस्कोबार थारलो आनी म्हणूनच सरकाराच्या वतीन PWD म्हणा किंवा स्मार्ट सिटीच्या अंतर्गत ह्यो घातिल्ल्यो लादयो काडून आतां नवीन रिप्लेस करपाचें दुरुस्ती काम सुरू आसा. बरेंच डिगींग खणून फोडाफोडी करूनच हें काम करचें पडटा. टॅक्स पेयरांचो पयशांचो आनी कामगारांच्या कश्टांचो गैरवापर तशेंच नासाडी सुरू आसा. गटारांचेंच न्ही तर मॅनहोल सिस्टमाचेंय काम जळीमळी सुरू आसा. परिणाम लोकांक आनी येरादारी करतल्यां बरोबरूच गाडयो चलयतल्या ड्रायव्हरांक एक तरेची सर्कसूच करची पडटा. ही तर जाली नवी हेडेक म्हणुया. हांगासरल्या लोकांचे भरपूर हाल जाता अशें लोक उलयता. ते म्हणटा आमी लोक जाल्यात गोरवां आनी यंत्रणा कशें आमुडटा तशें गुपचूप जाप काडिनासतना वता. कामाचेर तर कोणाचेंच नियंत्रण ना अशेंच समजता, कारण व्हडल्या व्हडल्या इंजिनियरांनी देखरेख दवरून केल्लें काम सबस्टँडर्ड कशें जावं येता असोच प्रश्न उप्रासता. आनी कामगारूय बिंदास खेळोन मेळोन काम करतना दिश्टी पडटा. तांकां लोकांचे हाल जाता ताचें पडोन गेल्लें ना. मुळांत हो कॉन्ट्रॅक्टराकूच वयल्या बॉसाचो भंय उरिल्लो ना असो दुबाव लोक उक्तायता, पूण कोणाचोच आवाज भायर फुटना. म्हणूनच तर हें स्मार्ट हाल सोंसचें पडटा पणजेकारांक. देव बरें करूं.